आयतारा आराव पोमुर्फा वाठारात एका घराचेर व्हडले झाड कोसळ्ळे। घरात रावपी एक बायल जखमी जाली, जाल्यार घरातले हेर लोक साल्वार जाले। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। गोंय राज्यात पाऊस बरोच पडपाक लागिल्ल्यान झाडां कोसळपाचे प्रकार चालूच आसा। सध्या आमी आसा आराव पोंबुर्फा वाठारांत। हांगा एका घराचेर व्हडले झाड कोसळ्ळें। ह्या वेळार ह्या घरान रावपी एके बायलेक इंजरी जाल्ली आसा आनी तिका म्हापशेच्या अजिलो इस्पितळांत शिफ्ट केल्ले आसा। सुदैवान आनीक बाकीचे जे मेंबर आशिल्ले तांकां कांय जावं ना, बट हे झाड जेन्ना घरान कोसळ्ळें तेन्ना खुबश्यो फॅमिलीज हांगा रावताल्यो। ही घडणूक जेन्ना फायर डिपार्टमेंटाक कळ्ळी तेंच्यांनी ताबडतोब हांगा येवन हे झाड कातरपाचें काम हातान घेतिल्लें आसा। क्या हुआ एग्जैक्ट इंसिडेंट बताना थोड़ा। 3 बजे के करीब बहुत बारिश भी आया और हम लोग खाना खाने बैठे थे अंदर। खाना खा के उठे, बच्चे सब बैठे थे। फिर अचानक से वो गिरा। हम लोग काम जाने वाले थे, अचानक से गिरा और उधर एक भाभी रहती थी, वो बैठी थी बच्चे लेके, तो उसका सिर में लगा और उसका खून निकला बहुत। वो हॉस्पिटल में एडमिट है अभी तो ठीक है थोड़ा। आप कितने लोग थे अंदर घर में? 4 फैमिली है। हम लोग 4 फैमिली, ये लोग ये घर ये रूम में 3, उधर और 4-5 थे और बाकी लोग काम निकल गए। क्या नुकसान हुआ है? नुकसान तो बस अंदर या म्हज्या घोवाचें नांव आसा घर। आनीक हे घर आतां आमी दुसरे कडेन रावता। पयलीं आमचें मेन घर तें आमचें तें देर बीन मेले उपरांत तें आमी भाड्याक दिलें। भाड्याक दिल्यार आतां इतल्या वर्सांचें घर तें ल्हान ना तें भितरल्यान पळोवपाक गेल्यार। आनीक ह्या दरेकडेन झाड पडोन आमचे रावताले तेंचेय हाल जाल्यात आनी एकल्याची तकली फुटोन ती ताका म्हापश्या व्हेला डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत। आनीक ताका पळोवंक पासून हांव पावली ना, पण सकाळीं एक पडलें तें झाड काडपाक गेलें, आतां एक पडलें हांगा पळोवपाक गेलें ते पयलीं ती पावली हॉस्पिटलांत। आतां हाचे हे आतां रावपाचें घर तें लोकांक रावप कितें दिवचें तें म्हाका पडलां। आनी हे घर आनी सारकें करपाचें ना, हें सगळें डॅमोलिशन करून बांदपाचें इतले परिस्थितीत पावला तें, कित्याक भितरल्यान सगळें वेरो येयला, नळे फुटल्या, मदेर गेला आनी हाजेर तें फत्तें अशें धांकून घर जायना, हाचो भरपूर पयसो लागतलो। कितें म्हणून जालें घराचेर कितें पडलें? झाड तें दुसऱ्या भाटांतलें आमच्या घरार येवन पडलें। घरान कितके जाण आसलीं? 4 फॅमिली। ओके। 4 फॅमिलीचे बरें एक फॅमिलीक मार लागलो। इन्सिडेंट कितल्यांक हो पडलो एक्झॅक्ट? तकलेर? 2 ते 2.5 हो। हय मॅम, नळो तकलेर पडलो? नळो आनी ते सगळे मदेराचे कुडके बीन ताका डॅमेज जाले, सारकें मेन पडटा तें झाड, सारकें मेन तेजेर पडलें। आनीक असो काट पडला म्हूण सांगला तेणी। बायलेक इंजर्ड जाली। ओके। ती नासली, गांवांत गेल्ली, आजूच येयल्ली। ही प्रॉपर्टी रेंटाक दिल्ली तुमी? हय, म्हजें घर तें रेंटाक दिल्लें तेंका आमी। म्हणल्यार आतां दरेकडेन 2-2.5 सुमार तेजेर तें मडोवन पडले उपरांत म्हाका गांवांत येवन सांगलें तेणी हांगा रेंट लागना। म्हणल्यार ह्या आतां घराचें आनी इतलो डिस्पेस म्हाका खूब डिस्पेस जातलो हेजेर, आनी पत्ते तेजेर नळे घालपाचें सारकें ना। हय, सो चड डॅमेज जाला, लॉस बीन कितलो जाला? लॉस जाला ताका 10 लाखाक पासून तें म्हाका बांदूंक जावचें ना, कित्याक तें वद्दें दवरून म्हाका बांदूंक जायना, इतलें ताका भितर वेरो येयला। तुमी पळया भितर वचोन घरातल्यो वस्तू डॅमेज जाला तुमच्यो? वस्तू म्हणल्यार तेंच्यो वस्तू डॅमेज जाले, सगल्यो भिजल्या। आनीक आतां रावपाचें जेवणाचें आनी कितें करचें तें म्हणटा आतां आपां वयर चडोन प्लास्टीक तरी घालता आनी रावता। तरी आसतना एक रूम खंय तरी आहा जाल्यार रावा म्हणून सांगलेलें, पण ती हाचो घालना। सो तुमी फायराक कॉल केला? फायराक कॉल केले, फायर ब्रिगेड येयली, ते म्हणूंक लागले वयर झाडाक चडटा तसलें ना। तांकां फोन केलो, ते आनी हिसब नाट कातुतात, म्हणल्यार तांकां येवंक जावलें ना म्हणून आतां आमी ताका ऑर्डर दिवं केल्ली। ऑर्डर दिवता म्हणटा तेणें हें म्हणूंक लागलें आमकां रावंक ना म्हणून आमीच थोडे जाण मनीस एकठांय जावन कातुतात म्हणटा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली।